लविष्का सालगांवकर तुमच्या मुखार उभे राहून गोंय मुक्ती दीस सुवाळ्याचे तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान उनवणीत येवकार दिता। 450 वर्सां पारंत्यात राविल्ल्या गोंयान आज 19 डिसेंबर 1961 म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 ह्या वर्सा वेगळो स्वास घेतलो। कांदोळी ते मोरजे, काणकोण ते पेडणे पातिल्लेली गोंयची सुंदर आनी सेमण नटिल्लेली भूंय आयच्या दिसा पोर्तुगेजाच्या हातांतल्यान मुक्त जाली। आयचो दीस घडून येवपाक डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, जुलिया मिनेझीस आनी क्रिस्तांव ब्रॅगॅन्झा हेंच्या सांगता खुबशा गोंयकारांनी चळवळ सुरू केली। आयच्या दिसा भारतीय सेनान त्याग बलिदान करून गोंय मुक्त केलें आनी तिरंगो बावटो हवेत उबयलो। आयच्या दिसा सुर्याचे नवे किरण गोंयभर फापले। आमचे सोबीत सुंदर गोंय मुक्त जाल्यार आयज 64 वर्सां म्हणजे 64 इयर्स पुराय जाता। समेस्त गोंयकारांक आनी गोंयांत राबितो करून रावल्यात तांकां अभिमानाची आनी खोशयेची गजाल। आयज आमी सगळ्या सुटक्या झुजाऱ्यांचे उपकार मानतात आनी तांकां नमस्कार करतात। गोंय ही आमची भांगराळी भूंय। गोंयच्या भुंयेंत तुवें कर सोंसून आमकां सूख दिलें, पूण खऱ्या अर्थात गोंय आयज मुक्त जाला काय? गोंयाक पर्यटक थळ म्हूण नामना फावो जाल्या। त्या काळांतलें गोंय आनी आतांचें गोंय तितलेंच सुंदर आसा काय? गोंयांत घुवळी वखदां, कोयर आनी वेसनां हालींसरा खूबच वाडल्यात। भारताचो नागरीक कसो आमच्यांनी गोंयची राखण कशी करूं येता? आमच्यांनी स्वार्थ सोडून एकवटाचें रोप रोवूं जाता। फावो थंय आनी जाता थंय शिस्त सांबाळूं येता। गोंय बळिश्ट उजवाड जावपाक आमचें दायज सांबाळून तें घट आनी तिगून दवरूं येता। शिक्षणा मळार आमी जेतीवंत जावूं येता। चलात तर म्हज्या मोगाळ इश्ट इश्टिणीनो, मुक्त जाल्लें आमचें सोबीत सुंदर गोंय धर्तरे वयलें सर्ग करून वावुया। जय गोंय, जय भारत।